नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ले पोनाश्चा नमो नमो सुडवुंडारा Sacramentantam karakcha Namo Namo Jesu Christa Undiaru parle ponascha Namo Namo Sudvundara Sacramentantam karakcha Sergin so Dev tu amka melong krawai Depon lipon tu ve udia cheru getlai Unya vainarin tu amche khan zatai Amcha mogan borun tuka समर्पिता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ले पोनाश्चा नमो नमो सुडवुंडारा Sacramentantam karakcha Jesu duk duka sangong kaya Tuje tabuzvon ashev nagaravya Ye Jesu ye amka melong tu ye Tuje kurpeche Dinya berdar gimye Namo Namo Jesu Christa Unyaru parli ponascha Namo Namo Sudvundara Sacramentantam karakcha Namo Namo Jesu Christa Undiaru parai ponascha Namo Namo Sudvundara Sacramentantam karakcha Sacramentantascha उंड्या रूपाखाल हजर आसच्या मोगळा जेजू तुका आमी आराधन करताव तुका अर्गा आनी होगळा पाटयताव तूं आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार म्हूण आमी थीर पातयताव सुमयाम आनी तुजे चरणी सरपडून आमी तुका नमस्कार करताव आमच्या वयल्या अपरिमीत मोगान आमकां तुजो मोगाचो सांगात बासों ह्या पवित्र साक्रामेंतांत तूं हाजर आसाय सोमया केदें वर्तें भाग हे म्हजें म्हज्या रचणाराक भावार्थाच्या दोळ्यांनी देखचें म्हज्या देवाक आराधन करचें म्हज्या रायाक आनी सडवणदाराक लागशिल्ल्यान अनुभव करचें आज सगळो संसार तुजी वाट पळयून आसा तुज्या येण्याची वाट तयार करून आसा सोमया तुज्या येण्याक बरवशान अत्रेगून रावूंक आमकां तुजी कृपा दी सोमया उगड आमचे भावार्थाचे दोळे वांगडे वांटो नीट करूंक उणेपण भरती करूंक आमचे अस्कतकाय
हंकार तकसूंक तूं परतून येल सोम्या आनी तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. आमेन. थोडो वेळ मौन रावया. आमची दिश्ट ताचेर आमी खंचोवया. एक इश्ट कसो आमचे सांगाता तो हाजीर आसा. आमच्या काळजांत आसची भोगणान ताच्या सांगाता उलोवंक प्रयत्न करया. जिवितांतली घडितां उडासाक हाडया. खंयच्या घडितांनी जेजू आमचे संगी आसलो. ताच्या सांगतपणाचो अनुभव आमकां जाल्लो ते सर्व आमी नियाळया. आमच्या सुम्यांक आमी आराधन करया. जेजूचो मोग अपरिमीत तो सदांच बाळगता. त्या मोगाक थड ना गड ना माप मेजप नासता. ताणें आमचे वयर दाखयल्या मोगाक ताचो आमी उपकार बावडूंक ताका होगलाप दिवया आनी म्हणया, अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. देव जिव्यांचो, देव पात्रियार्कांचो, देव इस्रायलाचो, देव प्रवाद्यांचो, संता भक्तांचो, देव आमचो आनी सर जनांगांचो, आमा समेस्तांचो. तो आदी आसलो, आतां आसा, सासनांक आसतलो. ताका आरंभ ना, अंत ना. ताची राजवटकी सासनाची राजवटकी. ह्या आमच्या देवाक आमी गायनांनी स्तुती करया. ताका वाखाणुया, गावया गीत देव अब्रामाचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो,
देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो चढवून दिल्ली इस्रायेला आमकां दिता पाके मनशांक चढवून दिल्ली इस्रायेला आमकां दिता पाके मनशांक स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखाणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखाणुया धन्या देवा देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो रसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता रसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखाणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखाणुया धन्या देवा देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो कीर्तनकार आपल्या कीर्तनांत म्हणटा तुझे उतर सुमया दिवो म्हज्या पावलांक आनी उजवाड म्हजे वाटेक हो दिवो सदांच जळतो उरों दी आनी आमच्या जिवितांत प्रकाश फांकोवन दी तर हे जिविताचे उतर आयकोंक आमी आयती जावया सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता देवाळान गोरवां बकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटायतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले हें पळोवन ताणें सुंबाचे एक चाबूक कशें विणले आनी तांकां सक्तांक बकऱ्या आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले वाटावघराचे मांड ताणें वमते घाले आनी तांची नाणी शिंपडायली पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो
काडा ते हांगात हांव म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकान तवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. देवळान गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतेल्यांक व्यापार करून आपापल्या मांडार बसून आसल्यांक जेजू क्रिस्तान धांवन धांवन म्हणली उतरां काडा ते हांगा थावन म्हजें बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकान. पवित्र साक्रामेंताद्वारे आमचे मदें हजर आसच्या आमच्या सोम्या जेजून म्हणली गंभीर उतरां ती. आनी ही उतरां आमकां क्रिस्ताच्या येणयांक तयाराय करून आजच्या ह्या वेळी भोव अर्थाभरीत जावन आसात. तर खंयचें तें घर देव वस्ती करूंक आशेवचें. सांत पावलाच्या उतरा प्रमाणे आमची कूड हर एक क्रिस्तांवांची कूड जावन आसा तें पवित्र मंदिर. कित्याक आमी जावन आसाव देवान विंचून काडली परजा. आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमची ही कूड देवान पवित्र केला आनी पवित्र आत्म्याचें मंदिर केला. त्या देखून जेजू क्रिस्तान आज ह्या सांजेर त्याच उतराद्वारी आमचे लागीं उलयला. आमी आमचें दिसपडतें जिवीत जियेतना आमी देवाची मंदिरां म्हणलें विसरता आनी संवसारी जिवितांत मग्न जाता. क्रिस्ताच्या येणयांक आमी तयाराय करच्या ह्या संदर्भी देव आमच्या काळजांत जियेवंक आशेता म्हणलो संदेश हे उतर आमकां घेवन येता. देखून मोगाशे न्हू आमकां एक साळका फुला भाशेन ह्या संवसारांत जियेतना संवसाराच्या चिखला थावन मेकळे रावूंक आपोवणें आसा. तर एक घडी आमी आमच्या जिविताचेर एक नदर मारया. आमी आमची कूड कशें सांबाळ्ळा. आज आमच्या भितर कसलो व्यापार चलोवन आसा. आमी आमच्या कुडीक आनी हेरांच्या कुडीक फावो तो मान गौरव दिलांगी. देवाच्या मंदिराची पवित्रताय सांबाळांगी व आळशीकायेक कामुकीपणाक बेबदेपणाक ती वापरला व आमचे व्हडपण दाखोवंक हेरांक आमचे थंय आकर्शीत करच्याक कुडीचो प्रदर्शन केला. पवित्रपणान आमी वाडजय तर आमी बुरशेपणा थावन पयस आसजय. बुरशें आयकुचें उलोवचें आनी पळोवचें संदर्भांत थावन आमी पयस वचजय. तवळ मात्र आमी आत्मीक संगती विशयांत देवा विशयांत नियाळूंक आनी त्या परी जियेवंक सक्तेली हांव. अशें जियेवचें तितलें सुलभायेचें न्हय. ही जावन आसात आमच्या कुडी मासाची ताळणी. हाचेर जैत व्हरूंक दृढ निर्धार आनी सोम्या जेजूची कृपा गरजेची. कित्याक जेजून ह्या कुडी मासाच्या ताळणेंत जैत वेला आनी आमकां पवित्र जिविताचो एक नमोनो कसो तो जाला. तर मोगाचे न्हू थोडी सतां आमी आमच्या मतींत जगोवन दवरया. देव आमचो मोग करता. ताचे थंय मात्र आमकां खरें जिवीत आसा आनी आमच्या जिविताक खरो अर्थ लाभता. तो आमच्या सांगाता सदांच जियेवंक आशेता. त्या देखून कुमसाराच्या साक्रामेंताद्वारी आमचे मेळेपणांत थावन आमी धुवन घेवया आनी पवित्र काळजान ताका राखून रावया. असली पवित्र तयाराय करूंक येवकरिस्ता मार्फत आमच्या मदें आसच्या सोम्याची मजत आमी जोडून घेवया.
सुमयांच्या येण्याक आमी राखून आसाव ताची वाट पळोवन आसाव तो दीस बेगीनच येवं दी ताच्या येण्यान आमचे जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आशेवन गीत आमी गावया ए जेजू परतून तूं ये ये जेजू परतून तूं ये आमचे संगी रावोंके शांती लाभोंके मोगान उलोवंके नव्यान आमची जतन घेवंके ये जेजू परतून तूं ये आमचे संगी रावोंके शांती लाभोंके मोगान उलोवंके नव्यान आमची जतन घेवंके मागा आनी तुमी घेतिल्ल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें निजायकी जो कोण मागता तो घेता सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता जेजून बासयल्ल्या ह्या उतरांक पाळो दिवन भावार्थान सर्व आमचो गरजो मागणी इरादे ताचे मुखार आमी दवरया
सर्व आमची मागणी सांगात घाल जेजूनच शिकयल्ल्या मागणी आता आमी धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. साक्रामेंताचो आशिर्वाद घेवंक आमकांच आमी तयार करया. गावया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंता. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुरविल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या. Salvon vecha अस्कत्वेश्व्याक बाबार्ताचे बळदेव्या. जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जा. पृथ्वी महिमा सासना सासना एका साळ्या हर्षिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. प्रार्थुया. येदवावेचे सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मेस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन.